मातेवाचे सुवार्थेंत जेजूच्या असर्यांची शिंकळ शिसपणाक जोडुल्ली आयचे सुवार्थेंत आमकां दिसून येता. जेजून मोनो देंवसार लागिल्ल्याक गूण केल्लें अचर्यें जेजू उदेशी दोन प्रतिक्रियांक कारण जाता. लोक सगळो विजमीत जावन इस्रायलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना म्हणालो तर फारिजेव देंवचाराच्या मुखेल्याच्या बळान तो देंवचार धांवडायता म्हणाले. अशें जेजूक स्विकाराची प्रतिक्रियाय मेळ्ळी आनी जेजूची अचर्यां जेजूक विरोधपणाक कारण जाली. अशें ताच्या अचर्यांनी ताच्या कश्टा मरणाची सावळी दिसली. ह्या सर्व प्रतिक्रियां मदें मातेवाचे सुवार्तेचें लक्षणूच म्हणचे परी जेजू मात्र देवाच्या राजाचे शिकोवणेंत मग्न जाला. अशें हांगासर जेजूक अचर्यांच्या की आपली शिकोवण प्रमुख जाता. जेजू शिकयत आनी देवाच्या राजाची बरी खबर पाचारीत आनी हरेक तराची पिडा शिडा गूण करीत सर्व शहरांनी आनी हळ्ळ्यांनी भोंवतालो म्हणल्या उतरांनी आमी शिकोवणेची गजाल पयलें येवची पळयता. सुवार्तेकार आपणा फाटल्यान येवच्या लोकांक पळोवन जेजूची चिंतना भोगणां आनी उतरां विवरिता. गोवळी नाशिल्ल्या शेळयां परी लोक जेजूक दिसता आनी तो तांची बिरमत पावता. देवाच्या राजाची शिकोवण दिवच्याक आनी आपलेंच मिसांव करच्याक ताका वावरडी उणें पडटात म्हणी भोगता. हें उणेपण भरती करूंक तो बापा लागीं मागूंक सांगता. जेजूचोच वावर करूंक ताची वावरडी जावंक आनी ताच्या भोगणांनी रिगोवंक हें एक आपोवणेंच न्हय.